रोखडीच पावस सुरवात जातकूच खुबशे कडेन लोकांचे थोडी ओल्ड म्हणजे वाशे बी आशिल्ले ते पुसून थोडो कोलॅप्स जाली. आज हांगा न्यू वाड्या भागान आमी आयिल्ले, थंय एका घरान कोलॅप्स जाली. सुदैवान तांकां कोणाक कांय जावना, ते देवाचें बरें मागपाचें आमी. पुणून रोखडेच म्हाका दिसता मामलेदारांची येवन तांणी ताजी पाळणी केल्या. ताजोय एस्टिमेट जातलो. आमी CMA कडेन तांचे कडेन रिक्वेस्ट करपाक घालतले की CM रिलीफ फंडांसून तांकांय कितें दिवचें म्हणून प्रत्येक आमी तांकां कंट्रोल परत तांचें घर उबारपा खातीर जाता इतले बेगीन आमी सगळे प्रयत्नशील आसा. आनी हांगाच न्ही तर वेगळ्या वेगळ्या भागांत खंय लँडस्लायड जाता, खंय कितें प्रॉब्लेम जाता, कोणाचें घर कोसळटा, खंयचे दोंगरार आसा तें देंवता घर, ही सगळी आमी पर्सनली सगळे मॉनिटर करता. आनी ताजो म्हणजे खंय कितेंय जालें की आमी रोखडेच ते पावन तांचो कितें सोल्युशन काडपाक